Praise the Lord. Hallelujah. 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 म्हज्या मोगाळ भावान भयणांदो आमी हांगासर देवाचें उतर आयकोंक एकठांयले हो देवाचें उतर आयकतले जाल्यार आमी पवित्र आत्म्यांक आमचे मदीं येवकार दिवया कित्याक जीं उतरां म्हज्या तोंडांतल्यान भायर सोदतलीं तीं पवित्र आत्म्याचे सरशीं जावं ती ह्या वेळार आमी सगळीं दोळे धांपोवया. लेट अस वेलकम होली स्पिरीट. येवकार पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोने तुजे शक्तीन काबो राव तूं आमचे सोवे येवकार पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोने तुजे शक्तीन काबो राव तूं आमची तूं एक जिवे उदक सासनाक व्हांवती बुसवंडार आनी बुदिणार सगळेंच तूं चलोय तूं एक जिवे उदक सासनाक व्हांवती बुसवंडार आनी बुदिणार सगळेंच तूं चलोय येवकार पवित्र तुका आमची मोने तुजे शक्तीन काबो राव तूं आमची येवकार पवित्र तुका आमची मोने तुजे शक्तीन काबो राव तूं आमची Hallelujah. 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 येवकार पवित्र तुका मोच्या काळजान तुका मोच्या काळजान गावे पेखोय नवे खून गावे पेखोय नवे खून बापाक बोचूंक सासना तूं एक जिवे उदक सासनाक व्हांवती बुसवंडार आनी बुदिणार सगळेंच तूं चलोय तूं एक जिवे उदक तूं एक जिवे उदक सासनाक व्हांवती सासनाक व्हांवती बुसवंडार आनी बुदिणार बुसवंडार आनी बुदिणार सगळेंच तूं चलोय Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. You're the living water, never drying fountain, comforter and counselor, take complete control. You're the living water, never drying fountain, comforter and counselor, take complete control. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power, oh Lord. Live inside of me. Welcome, Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power, oh Lord. Live inside of me. Fill us with your power, oh Lord. Live inside of me. Fill us with your power, oh Lord. Live inside of me. Shalabandari. Holy Spirit, come with your fire. देवाचे उतर आमी आयकूंक वेता. सायबी माईचो आदार आमी मागुया, सगळीं म्हणुया. नमान मरे कुरपेन बोलय सोरेस पूर चेताईस ओस्त्र्या मदें तू सोदो आनी सोदोय तुजो आपूच जेसू बागेंत मरे देवाची माय आमा पाप्या खातीर मिनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक, महिमा पुताक, महिमा पवित्र आत्म्याक. आजचें विशव जावन आसा हिलींग आनी डिलिव्हरन्स. देवाचें उतर आमी आयकुया. इस्त्रोत 3:7-8. उठ सर्वेस्परा, म्हाका निवार म्हज्या देवा. म्हज्या दुस्मानाच्या तोंड फोडटाय आनी नोश्ट्यांचे दांत मोडटाय तो तूंच. सर्वेस्परा आमच्या तारुका, तुज्या पोरजेचेर तुजो आशिर्वाद घाल. देवाचें उतर. देवाचो उपकार. आयज आमी पळयता स्त्रोतांत अशें म्हणलेलें आसात. तिसऱ्या स्वरान 7-8 वरेन. रायज अप ओ लॉर्ड, डिलिव्हर मी ओ माय गॉड, फॉर यू स्ट्रायक ऑल माय एनिमीज ऑन द चीक, यू ब्रेक द टीथ ऑफ द विकेड. डिलिव्हरन्स बिलोंग्स टू द लॉर्ड, मे योर ब्लेसिंग बी ऑन युअर पीपल. हें आयज उतर. म्हज्या मोगाळ भावान भयणां तूं, पयल्या सुवातेर हे हिलींग डिलिव्हरन्स मिनिस्ट्री हांव भितर सरल्यार सुमार 8 वर्सां जालीं. पूण
कांय आजून पासून म्हाका दिसता हांव कांयच नको कहो. आय एम स्टील अ झिरो. कित्याक हांव अशें म्हणटा? कित्याक healing and deliverance are two connected subjects. हांव अशें कित्याक म्हणटा? कित्याक one cannot find a technique to fight with the devil. आयज घोडे आमी जायते भशेच्यो टॅक्निकी उजार कोत्ता, पावर उजार कोत्ता. वाय आय एम सेईंग वन कॅनॉट? कित्याक हांव म्हणटा एका कोणाच्यान देवा लागीं देंवचारा लागीं झगडोंक एक टॅक्नीक उजार करूंक जायना अशें कित्याक हांव म्हणटा? कित्याक तो आपलो प्लॅन सदांच बदलता. ही चेंजीस हिज प्लॅन एवरी डे. सो इट इज नॉट द सेम. हांव जाणा एका दिसाक हांव रेती दितालो सावंतवाडी इगोर्जींत, आनी रेतीर जातकूच थंयसर एक चेडूं आसलेलें. तें चेडूं रेतीर जातकूच तेजे माय बराबर रेतीराक येयल्लें, आपूण पोत्तून घरा वचोना म्हणून सांगलें. आनीक जेन्ना तेणें सांगलें घरा वचोना, ची माय येवन हांव आनी एक सिस्टर आसलेली म्हजे बराबर, सिस्टरीन म्हाका सांगलें अशें अशें जालां ब्रदर, ती घरा वचोंक सोदना. सो आमी वचोन तेजेर मागणें केलें. मागणें केल्या उपरांत पवित्र आत्म्यान म्हाका कितें तरी डिसन करून दाखयलें. आय डिसन्ड समथींग. द होली स्पिरीट टोल्ड मी टू यूज द पावर ऑफ द होली वॉटर. पवित्र उदकाचो शक्ती त्या भुरग्याचेर उजार करून. जेन्ना हांवें पवित्र उदक घेवन मागणें करून तिजेर मारलें, तें म्हणूंक लागलें म्हाका मारी नाकाय, म्हाका मारी नाकाय, म्हाका मारी नाकाय. कित्याक तूं म्हाका मारताय? बॉडी घेवन तूं म्हाका मारताय, कित्याक मारताय? म्हाका सोड सोड. आनी कसोच तरी तें आयको नासलें. जेन्ना हांवें ताका म्हणलें, जरी तर तूं हे कोणूय जावं दी, तूं हे वेळार हे चेडवा वयलो भायर सरोन वचना जाल्यार हांव सायबीमायक उलो मारतलो. कित्याक देवान तिका शक्ती दिल्ली आसा तुका सैतानाचे मुखामोळ पांयां बोंदा घालून मोस्तूंक. तर हांवें सायबीमायचे त्या भुरग्याक, म्हज्या बराबर भुरगो आसलो म्युजीक वाजयता, ताका सांगलें सायबीमायचें कातार घे. आनी सायबीमाचें कातार गेले उपरांत हें भुरगें खाला पडलें. आनीक जायत्या वक्तान उठोन म्हणोंक लागलें, ब्रदर थँक्यू, हांव म्हज्या मायेचे बराबर पोत्तून घरा वेता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हिलिंग एंड डिलिव्हरन्स सदांकाल आसा. फ्रॉम सेंच्युरीज इट इज देर. But normally they were personal and individual charisms of saints like Saint Anthony, Saint Wilson Ferrari, Padre Pio. Individual charisms, they were individual charisms. Ata a healing deliverance, it was in the church right from the beginning. Now when the marriage of the charismatic renewal, that the healing and deliverance again became alive in the church through the marriage of charismatic renewal. Healing and deliverance became alive in the church. Praise the Lord. So the church gives us the direction how to use it. We have to be obedient to the church. Just because गोडे म्हजे लागीं हांव जायते जाणां हिलिंग डिलिव्हरन्साचे हांवें म्हाका जाय तशें उजार करूंक जायना, पूण इगोज मात कितें सांगता तें तुवें आयकूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Now the deliverance part, what is most needed is the gift of discernment of spirit.
जोरी तर आमकां हें देणें ना गिफ्ट ऑफ डिसर्नमेंट वी कॅनॉट डिलिव्हर एनीबडी बिकॉज एज आय हॅव टोल्ड यू द डेवल प्लेस a different role in different people whom we serve. So we has to have the discerning spirit so that we know what type of spirit is in that person. We have to, for that we have to be filled with the Holy Spirit. Until unless we are filled with the Holy Spirit, we cannot deliver any one of people. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Because the dealing with the devil is always a new experience and not the same. जायते पावटी आमी आर्म युजार कोत्ता म्हजे लागीं आर्म आसा दुसऱ्या लागीं आर्म आसा पूण तें आर्म कशे भशेन हाव टू यूज द गन वी मस्ट नो हॅविंग अ गन इज नॉट दॅट यू आर अ शूटर यू मस्ट नो हाव टू शूट सम पीपल मे हॅव द गन एंड दे मे कीप इट एज इट इज आसा आय हॅव डिलिव्हरन्स gift, but I'm just keeping it as it is. I'm looking it. I'm not using it. So, we have to know how to use the gun. For that purpose, we need discerning spirit. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Now, there are two healings, two types of healing. First is physical healing. Physical healing ministry, Mark 16:18. Mark 16:18. सोरोप दवरतलीं आनी जीव काडपाचें कितेंय तीं पियेतीत बी तांकां तें वायट जावचें ना पिडेवंताचेर हात धरून तीं तांकां बरीं करतलीं. Praise the Lord. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. एक healing ministry देवान म्हाका तुका दिल्या आनी मिनिस्ट्री आमकां जे दिसाक आमी बावतीस घेतला हे मिनिस्ट्रींत आमी भितर सरल्या हे सगल्यांक आसा हें देणें पूण आयज आमच्या लागीं कित्याक जायना कित्याक आमी प्रमाणीकपणान जियेना देवाच्या मना मेता प्रमाणे जियेना देवाक आमी लागीं ना काय बरें देवान म्हणलेलें आसा पळय काय बरें आमकां देवान भासण दे वील पिक अप स्नेक्स इन द हँड तेंच्या हातीन ते सोरोप उबारतले एंड इफ दे ड्रिंक एनी डेडली थिंग आनी कितें पॉयजन पासून पिले जाल्यार तांकां कांयच जावचें ना ते तांचेर हात दवरतले आनी दुयेंत पीड आसा ती पयस जातली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. थोड्यांक आतां देवान फेकोवणेचें देणें दिल्लें आसा. कॅटिझम ऑफ कॅथलीक चर्च 1 आर्टिकल 1508. आमी तें वाचूंक जाय घरा वचून कित्याक आतां हांगासर वाचूंक तें जावं जाय हें कॅटिकिझम ऑफ कॅथलीक चर्च 1508 फेकोवणेचें देणें एक एकल्याक दिल्लें आसा जाण एकल्याक दिल्लें आसा सगल्यांकूच न्हू टू सम गॉड हॅज गिवन द गिफ्ट ऑफ हिलींग. सो हे सगलें घेवन आमी फेकोवणी कोत्ता देवाच्या उतरा वरवीं आमी जायते पावटी पळयता म्हजे मोगाळ भावण भयण दू हात दवरल्या उपरांत लोक पडटा थोड्यांक पेकोवणी मेळटा थोड्यांक डिलिव्हरन्स मेळटा जायते पावटी असले आमी पळयला म्हजे मोगाळ भावान भयणांदू. द सेकंड मिनिस्ट्री इज डिलिव्हरन्स मिनिस्ट्री. फर्स्ट इज फिजिकल हिलींग मिनिस्ट्री पेकोवणीची कुडीची पेकोवणीची मिनिस्ट्री. दुसरी सुटकाची मिनिस्ट्री डिलिव्हरन्स मिनिस्ट्री. आमी वाचता लुकाचो 13 10 ती 17 पर्यंत. जेजू एक सोनवारा दिसा एका देवस्थानांत शिकोवन दितालो. अवचित ताचे मुखार दिसती पडली 18 वर्सां देवस्थानांत अपांगूळ केल्ली एक बायल. ती सारकीच पोंगी जाल्ली आनी ताच्यान तकली उखलून नीट उबी रावंक जायनासलें. जेजून तिका पळयली आनी आपणाशी तिका आपोवन हाडून म्हणलें, आगे तुजे वायटांतली तूं सुटली. आनी ताणें आपले हात तिचेर
दवरिना फुडें तिका सारकी उबी जाली आनी देवाक दिनवासूंक लागली. पूण जेजून शेनवारा दिसा पिडा रोग बरो केलो देखून देवस्थानाचो अधिकारी पिंडोळून असो लोकांक उलोवंक लागलो. वावर करूंक 6 दीस दिल्ले आसात. त्या दिसांनी येयात आनी बरी जावन वचात. शेनवारा दिसा नाका. पोर्तिपाळून सोम्यान ताका म्हळें, आरे दोंग्यानो, तुमचे भितरलो जोण एकलो धांवणेक बांदलोल्या पाड्याक वो गाडवाक सोडून ताका शेनवारा दिसा उदकाक व्हरोना. तर 18 वर्सां देंवचारान बांदून दवरलोले हे आब्रामाचे दुवेक हे शेनवारा दिसा सोडची न्हय आसली. अशें तो म्हणटा आसतना सगळ्या तांच्या दुस्मानाक लज जाली. पूण ताच्यो अजापाच्यो कन्यो पळोवन सगळ्या लोकांक मोठी खोस जाली. 18 वर्सां ही बायलेक सुतानान बांदलेली. हांगासर देव तेजेर हात दवरता आनी सुटका दिता. जेजू सुटका तिका दिता. This is called the deliverance ministry. आज आमी थोडेशे पळोवया देवाच्या उतरा वरवीं थोडे डिलिव्हरन्स. जेन्ना सॉल दाविदाक मारूंक सोदतालो, तेन्ना दावीद उलो मारता देवा. स्त्रोत 59. पयलो आनी दुसरो हाविसूर आयकोया, कान दिवन आयकोया. म्हज्या दुस्मानाचो हातांतलो म्हाका निवार देवा म्हज्या. म्हाका इजा दितल्यांच्या चोपक्यांतलो म्हाका राख आनी वाठाय. वायट करतल्यांच्या हातांतलो म्हाका तूं निवार. रक्ताक तांदेल्यांच्या घासांतलो म्हाका तूं सोडय. आयकोया पयली लायन. डिलिव्हर मी फ्रॉम माय एनिमीज ओ गॉड. आमी पळयता ती 12 वर्सां रोगता पिडा जाल्ली बायल. त्या तेंपार म्हजे मोगाळ भावान भयणो असले दुयेंसान आसात तांकां भायर सरोंक जायनासलेलें. आनी भायर सरलो दिश्टी पडलो जाल्यार तुका फातरांनी मारताले. तर ही बायल जायत्या दोतोरां शितेन दुडू इबाळ्ळो, दुडू काबार केलो, पूण तेजें दुयेंस कुरार जायनासलेलें. एका दिसाक तेण चिंतलें, जोरी तर हांवें वचोन जेजूक हात लायलो जाल्यार हांव बरी जातली. तेण फकत चिंतलें, जेजूक हांवें हात लायलो जाल्यार हांव बरी जातली. आयज आमच्या जिवितान हांवान तूं असलीं चिंतनां घेवन जेन्ना आमी रितीराक वता, जेन्ना आमी मागण्याक वता, मिसाक वता, असलीं चिंतनां घेवन हांवान तूं वता जाल्यार आमकां थंयसरूच सुटका मेळोंक जाय. कित्याक हे बायलेक देवान आपली कुरपा घातली. इतलो लोक आसलेलो, उडे ताका जायतो लोक जाणा आसलेलो ती असली, पूण ती कोणाकूच दिश्टी पडोंक ना. कित्याक देवाची कुरपा आसलेली. देवान तिका कुरपा घातलेली. तितली वाट ती चलोन येयल्ली, पूण कोणाकूच ती दिश्टी पडोना. येवन हे लुटीन भितर सरोन देवाक तिणें तिच्या लोबाक हात लायलो. प्रेज द लॉर्ड. आनी बाय जेन्ना देवाक तिच्या लोबाक तिणें हात लायलो तेन्ना म्हजे मोगाळ भाण भयण देवाची शक्ती भायर सरोन हे बायलेक हे दुयेंसांतली निवारता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. डिलिव्हर मी फ्रॉम माय एनिमीज. आमकां जायते दुस्मान आसात म्हजे मोगाळ. एक एक पाटी म्हाका तुका खबर आसना म्हजो आनी तुजो दुस्मान इबाड करूंक सोदता म्हूण. पूण जेन्ना आमी देवाक सोदूंक भोंवता, म्हजे मोगाळ भावन भयण, देवाक आमी सोदूंक भोंवता, देवाक आमी सोदूंक सोदता,
वी वॉन्ट टू सर्च जिजस. दॅट इज टायम देव आमकां सगल्या दुस्मानांतलो निवारता. आमी पळयता जाक्युसाचें जिवीत. जाक्युसाचे जायते लागीं पयशे आसलेले लोकांक तो नाडटालो. 100 घेता थंयसर 200 घेतालो. जाय तो ग्रेस्त मनीस आसलो, पूण ताका सुसेग नासलेलो आनी ताका खबर नासले. लोक तो जाण आसलेलो, पूण थोड्यो वस्तू ताका खबर नासले. लोक तेजेर वायट उलयता. ताका कितें दिसतालें आपूण कितें करता तें बरें. बट ही हॅड वन इंटेंशन इन हीज मायंड. एक चिंतप तेजें आसलेलें, हो देव जेजू जायत्या लोकां वरवीं ताणें खबर आयकलेली. पूण तेजे मनांत आसलेलें, आय वॉन्ट टू सी जिजस. आय वॉन्ट टू सी जिजस. ही डिडंट हॅव एनी अदर इंटेंशन इन मायंड. जेका फकत जेजूक पळोवंक जाय आसलेलें. आयज म्हाका आनी तुका म्हजे मोगाळ भावन आमी जेजूक पळोवंक सोदूंक जाय. हांव आनी तूं नोको कसली पेकोणी कसली सुटका म्हाका जाय ती. पूण आमी जेन्ना जेजूक पळोवंक सोदता जाक्युसाचे भशेन, कितें घडलें जेन्ना जाक्युस झाडार चडलो जेजूक पळोवंक, जेजून ताका जाप दिली. कित्याक आमच्या चिंतनांत साम्स 139 म्हणटा, आमच्या चिंतनांत ताजी चिंतनां व्हडली. तो हांव उठ्ठा बसतना तो म्हाका वळखता. हांव कितें करता तें म्हाका सगलें म्हज्या देवाक दिश्टी पडटा. So when we have the desire to serve Jesus in our life, it is a time God will deliver us. देव आमकां सुटका दितलो. आनीक आमी पळयता म्हजे मोगाळ भावान भयणांदो, जेन्ना जाक्युस झाडार चडलो, जेजू आयलो थंयसर आनी जेजू म्हणलें, जाक्युस खाला देवान यो, म्हाका तुमगेर येवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. आयज घोडे म्हज्या जिवितांत तुज्या जिवितांत खडोवंक आसतलो. तो म्हाका तुका गोमना, पूण दुसऱ्यांक गोमता. पूण म्हजें मोगाळ भावान, जेजू आमचो रोसणार. जेजू म्हजें जिवीत आनी तुजें जिवीत सोबत जाणा. ही नोज आवर लायफ फुल्ली. जेन्ना जेजू जाक्युसागेर घरान भितर सरलो, जो खाडोक जाक्युसाचे खाड जावन जियेतालो म्हज्या मोगाळ भावान म्हणलो, जी सुटका जेजू जाक्युसाचे खाड जाय आसलेली, ताची कुडीक जाय आसलेली, हो काडोक हे उजवाडाक पळोवन पयस जालो आनी देवान जेजून ताका सुटका दिली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. दुसरी लायन म्हणटा, प्रोटेक्ट मी फ्रॉम दोज हू रायज अप एगेन्स्ट मी. प्रेज द लॉर्ड. जायते फावटी आमच्या जिवितांत बरें कोत्ताना आमचे दुस्मान फ्रासता, वायटूय कोत्ताना दुस्मान फ्रासता. आयज आमी पळयता, उदाहरण घेया पवित्र पुस्तका वेलें जोवाच्या 8व्या वेसोरान, जेन्ना हे बायलेक प्रोद्वारपण कोत्ताना धरून जेजूशी हाडून उबी केली. जेन्ना हे बायलेक हाडून जेजूशी उबी केली, प्रोद्वार कोत्ताना दवरलेली बायलेक, तेन्ना म्हज्या मोगाळ भावान भयणांदो, जेजून संवसाराची जाणवाय घेवंक ना. तो कायदो आसलेलो, मोजेसाचो कायदो आसलेलो असले बायलांक फातरांनी मारपाचो. पण जेजून संवसाराची जाणवाय घेवंक ना. Jesus did not work according to their culture. Jesus worked according to the wisdom of his Father. So he said, कोणूय तर आंगासूर आसा पातो कोरी नासतना तिणें तिजेर पयलो फातर मारचो. हे उतरान कितें घडलें? कित्याक सगलेच पातकी, सगले एक एक फातर सोडून ते गेले. आनी जेजू तिका विचारलें, कोणेनूच तुजेर फातर मारूंक ना? आनी त्या बायलेन म्हणलें ना. तर जेजून म्हणलें, हांवूय तुजेर फातर मारचो ना. शी वॉज डिलिवर्ड एट दॅट वेरी मोमेंट. Not only outside, but even the inner healing had taken place in this woman. Praise the Lord. Hallelujah.
हाले आमकां भितरल्यानूच भायल्यानूच सुटका जाय. जायते पडेन भायल्यान सुटका पिकोणी सुद्दां, पूण भितरल्यान आमकां सुटका मेवना. कित्याक मेवना? देवाचें उतर आमी कान दिवन आयकोनात. देवाच्या उतरा प्रमाणे हांव आनी तूं आयज चलोना. हे बायलेन हें उतर घेवन आख्खें तिजें जिवीत देवाक समर्पण केलें. आयज हांव आनी तूं जेन्ना म्हाका तुका सुटका मेळटा, पिकोणी मेवता, थोडोच तेंप आमी देवाच्या बराबर भोंवंक सोदिना. देवाचें उतर घेवन दुसऱ्यांक सांगूंक सोदिना. आपली गोंयकी दुसऱ्यांक सांगूंक सोदिना देवान म्हाका बरो केला म्हण. आमी सुसेगाद रावता. आयज तुका आनी म्हाका जेजू एक प्रश्न विचारता. जेजू म्हणटा, जीसस सेज, यू वॉन्ट मी ऑर यू वॉन्ट द हिलिंग? तुका हांव जायो ओ तुका पिकोणी जाय? जरी तर तुका पिकोणी जाय, पिकोणी मेवतली. आनी जरी तर हांव जेजू घेवन भोंवना पिकोणी मेवल्या उपरांत म्हज्या जिवितान परतून ही पिडा म्हजे भितर सुट्टली. कित्याक हांव जेजूचे बराबर चलोना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. दुसरो, डिलिव्हर मी फ्रॉम दोज हू वर्क इवल, फ्रॉम द ब्लड टस्टी सेव्ह मी. डिलिव्हर मी, निवार म्हाका जे मनशा बरोबर वायट मनशा बरोबर वायट मनशांक डिलिव्हर मी फ्रॉम दोज. कितें म्हणलां ब्रदर दुसऱ्या हांवें Psalms 59 verse 2. वायट करतल्याच्या हातांतलो म्हाका तूं निवार. हां, वायट कोत्तल्या हातांतलो तूं म्हाका निवार. आनी रोगताक तानेल्यांच्या घासांतलो म्हाका तूं सोडय. रोगताक थानेल्या घासांतलो तूं म्हाका सोडय. प्रेज द लॉर्ड. आमी पळयता देवाचे बराबर दोग चोरांक खुर्सार मारलेले. आनी देवाची काकूट दोगोय चोरांक आसलेली. दोगोय चोरान ताका नाकारूंक कॉमेस केल्लेले. देवाची काकूट देंवत आसलेली. पूण एका चोराचे काळजान ती काकूट भितर सोदता. एका चोराच्या काळजान ती काकूट भितर सोदता. आनी तो चोर कितें म्हणटा देवाक? लूक 23:42. लुकाचो 6 अर्थमान 23 42 वडी. आनी ताणें म्हणलें, जेजू रायपणाची पदवी घेवन तूं येता तेन्ना म्हजो उगडास कर. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका खरेंच सांगतां, आयज तूं म्हज्या सांगाताक वैकुंठांत आसतलोय. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाळ भावान पळयना केदी व्हडली सुटका, केदे व्हडले वायटांतलो देवान ताका निवारलो. कित्याक तो खालती जालो. आपल्या खालतेपण तेणें ओळखून, आपलो गुन्यांव तेणें ओळखून घेतलो. आनी देवाक तेणें सांगलें, जेजू जेन्ना तूं वैकुंठान येता तेन्ना म्हजो उगडास कर. आनी देवान ताका थिंगाच जाप दिली, थिंगाच सुटका दिली. कितें म्हणून? आयजूच तूं म्हजे बराबर वैकुंठान आसतलोय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हजे मोगाळ भावान भयणांनो, जायते भाशेन देवाचे उतरां वरवीं आमकां सुटका मेवता. जेन्ना आमी देवाचें उतर कान दिवन आयकता, जेन्ना आमी देवाच्या उतरां बराबर चलता, तेन्ना आमकां ही सुटका पिकोणी फावो जाता. म्हज्या मोगाळ भावान भयणांनो, जायते फावटी आमकां वी हॅव फायनान्शियल क्रायसीस. We have financial crisis in our life, especially now during this COVID-19. No jobs. जायते जाणांक सर्वीस ना. जायते जाणांक दिसता घरांत बसल्यार कशे पयशे येतले. म्हज्या मोगाळ भावान भयणांनो, देवान बापान आपल्या पुताक आख्ख्या संवसाराचेर स्वर्गाचेर अधिकार दिल्लो आसा. God has given the authority to his son Jesus Christ over heaven and earth. Matthew 28:18. ऐकूया.
Matthew 28:18. जेजून फुडें सरून म्हळें, स्वर्गार आनी संवसारार देवान म्हाका सगलो अधिकार दिला. म्हणटोच वचून सगळ्या राष्ट्रांक म्हजें शीस करात. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे तांकां स्नान दियात. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ताकाच लागून जेजू म्हणटा स्त्रोत 127. स्त्रोत 127 verse 1. Verse 1 and 2. Verse 1 and 2. जर तुजें घर सर्वेस्पोर बांदिना, बांदप्यांतलो वावर फुकट सोडलो. जर तुजें शार सर्वेस्पोर राखिना, तुगेले चौकीदार निर्फोळी करतात पारो. दुसरो. फातोडीचेर लेगून तूं उठशी, सगळी रातभर जागरण करशी, दिसपट्टो गिरास जोडूंक हातपांय जरयशी, तरी सगळें निर्फळ. कित्याक म्हळ्यार जांचो तो मोग करता तांकां सर्वेस्पोर सदळ हातान न्हिदेन परेन देण्यांनी भरता. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. निदान पासून रावलो जाल्यार तूं सरस्वचो मोग खोदताय म्हज्या मोगाळ भावान भयणां. आनी सरस्वत तुजो मोग खोदता जाल्यार निदान पासून तुका ग्रेस करूंक जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. सो होगलो अधिकार देवान आपल्या पुताक दिल्लो आसा. जेन्ना हांव तूं जाणाय हो अधिकार देवान आपल्या पुताक दिल्लो आसा जाल्यार हांव तूं हो अधिकार देवाशी देवा कडेन कित्याक सोदिनाय, कित्याक मागिनाय. हांव जाणा एका दिसाक म्हजीशी एक बायल येयली आनी जे दिसाक आमकां जायते रितीर आसलेले आनी आमी कामाक वचोंक म्हाका मेळोंक ना, म्हज्या पोरसान कांयच नासलेलें. पूण जेन्ना तेन म्हणलें बाबा आपणाक गेली भिक्षा घाल, ते हांवें ताका सांगलें म्हज्या लागीं कांयच ना, धुडू ना तुका दिवपाक, पूण म्हज्या लागीं आसा एकूच जेजू क्रिस्ताचें नांव. नाजारेताच्या नांवान हांव तुजेर मागणें कोत्ता, ही कृपा तुका पुरो. आनी जेन्ना हांवें मागणें केलें ते बायलेन काय बरें आपणाक बरें दिसलें म्हणूंक लागली. पयशांची आपणाक गरज आनी म्हाका आपणाक दिसना कशी बूक वाचून आपली मरोन गेली कृपेचेर देवाचे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 म्हज्या मोगाळ भावान भयणांदो, आमी देवाची भासावणी आमकां देवान दिल्ल्यो आसात. देवाच्या उतरां वरवीं, देवाच्या उतरां वरवीं म्हाका तुका फायनान्शियल क्रायसिसांतली सुटका मेवता. डिलिव्हरन्स फ्रॉम फायनान्शियल क्रायसीस. जरी तर हांव आनी तूं देवाचें उतर वाचिना, देवा लागीं मागना, कशें जरी तर एक भुरगो ल्हान भुरगो येवन आपल्या बापा लागीं आपणाक उमकेन साय म्हूण मागना, कशें बापाक आनी आपल्या ताच्या पांयक आनी मांयक घोमतेलें ताका कितें जाय तें. जरी तर एक ल्हान भुरगो आपल्या मायन पायन केल्ली बासावणे वरवीं ती बासावणी मांयक पांयक उगडास करिना जाल्यार ते मांयक पांयक कशें घोमतेले. तेच भाशेन आयज देवान आमकां जायत्यो भासावण्यो केल्ल्यो आसात. जरी तर ह्यो भासावणी हांव आनी तूं वाचिना आनी देवाक विचारना जाल्यार कसलो फायदो. कित्याक बापान आपल्या पुताक अधिकार दिल्लो आख्ख्या संवसाराचेर आनी स्वर्गाचेर. हे अधिकारा वरवीं ह्यो भासावण्यो आमी घेवया. थोड्योश्यो 5 भासावण्यो देवान दिल्ल्यो आमी आयकुया. स्त्रोत पयली भासावणी स्त्रोत, दुसरो आवेसूर 8वी वोड. फकत माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजें दायज करून दितलो. फकत माग म्हणटा हांव तुजें राष्ट्रां तुजें दायज करून दितलो. मागीर शेकान शेक सगली प्रितूम तुजे आदीन करतलो. शेकान शेक सगली प्रितूम तुज्या हातान करतलो. प्रेज द लॉर्ड. काय बरी देवाची भासावणी. ही भासावणी हांवें तुवें मागोंक जाय. आमकां संवसार जाय, आमकां सगली ग्रेस काय, पूण देवा वरवीं ग्रेस काय देवान येता ती सारकी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. दुसरी भासावणी फिलिपकारांक बरयलेलो 4थो आवेसूर 19वी वोड.
म्हजो देव जेजू क्रिस्ता वरवीं आपले सुबा दौलतींतले काडून तुमच्या गरजांनी तुमकां पावतलो. पोतून वाच. म्हजो म्हजो देव देव जेजू क्रिस्ता वरवीं जेजू क्रिस्ता वरवीं आपल्या सुबा आपल्या सुबांक दौलतींतले दौलतींतले काडून तुमच्या गरजांनी तुमकां पावतलो. काडून तुमच्या गरजांनी तुमकां पावतलो. कित्याक हें म्हणटा देव? म्हजो देव कित्याक हें म्हणटा? कित्याक देवान आपल्या पुता वरवीं पुताक अधिकार दिल्लो आहा, त्याचे वरवीं आमच्या गरजांनी तो आमकां पावतलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तिसरी बसावणी आयजाया 45:2-3. जेन्ना आमी उतर आयकता आमकां सुटका मेवता. इजायास पुस्तक 40:5 दुसरो तो तिसरो 24. खुद हांव तुजे मुखार वेतलो. खुद हांव तुज्या मुखार वेतो. देव म्हणटा आय विल गो बिफोर यू. मागीर उंच सकल आसात ते जागे सोपाट करतलो. वयर सकल आसा ते जागे हांव एक लेवल करतलो, संपाट करतलो. मागीर पितळीचे दारवंटे मोडून उडयतलो. पितुडीचे दारवंटे जे आमचे आयज जे पृश्ठ आमकां आडकोड्यो हाडटा आमचे फायनान्शियल क्रायसिसान ते मोडून उडयतलो म्हणटा. मागीर लोखंडी आडवेरांचे कुडक्यान कुडके करतलो. लोखंडी आडवेराचे कुडक्यान कुडके करता. आयन आय एम गोइंग टू ब्रेक द आयन पीसीस, मेक देम इनटू पीसीस. मागीर हांव तुमकां दितलो गुपीत भांडारां. हांव तुमकां एक गुपीत भांडण आय विल गिव अ प्लेस, सिक्रेट प्लेस. मागीर आनी लिपोवन दवरलेली 2 ग्रेस्काय. आनी लिपोवन दवरलेली 2 ग्रेस्काय. अशें हांव सर्वेस्पोर तुज्या नांवान तुका आपयता तो इस्रायल देव म्हूण तूं वळखून पावतलोय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. जेन्ना हांव कोत्तलो तेन्ना हांव इस्रायलाचो देव म्हूण तूं म्हाका वळखूंक पावतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. उत्पत्तीचें पुस्तक 22:14 14वी ओळ 4थी बसावणी. ते स्वातेक अब्रामान यावे इरे म्हणगे देव दिता म्हूण नांव दिलें. त्या पासत आयज पर्यंत अशें म्हणटात, दोंगरार देव दिता. The Lord will provide. Abraham called that place the Lord will provide. And as it is said to this day, on the mount of the Lord it shall be provided. आयज हांव तूं ते देवाच्या दोंगरार उबी आसों काय? देवाच्या दोंगरार उबी आसप म्हणजे देवाचें उतर आमच्या काळजांनी भितर आसा काय? जाल्यार देव आमकां केन्नाच सोडचो ना. सगलें आमकां फावो जातलें. देवाची बसावणी केन्नाच खूंय फेल जावंक ना. दिसता म्हाका तुका केन्ना आमी देवाशी मागलें जाल्यार म्हाका तुका जिवचो ना काय म्हण देव. देखून जोशुआ पुस्तक 21:45 अशें म्हणटा. बरें कान दिवन आयकात. इस्रायलाच्या घराण्याक केल्ली एक पूण बसावणी सर्वेस्परान मोडली ना. त्यो सगल्यो पाळोन आयल्यो. देवाक आर्गां. Praise the Lord. Not one of all good promise that Lord had made to the house of Israel had failed. All came to pass. सगल्यो बासावण्यो पवित्र पुस्तकान आसात. साबार बासावण्यो थोड्योश्यो हांवें काडल्यात. फायनान्शियल क्रायसीस तुमकां येता, ह्यो बासावण्यो मुडीत रावात. 1 म्हयनो जावं 2 म्हयनो जावं देव केन्नाच ही आपली बासावणीचेर आड वयचो ना, केन्नाच ती फेल जावची ना. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाळ भावान भयणांदो, आमी एंडाक्टुलेशें टॉक हिलिंग डिलिव्हरन्साचेर आमी आयकलां. हिलिंग डिलिव्हरन्स हो टॉपीक एकदम व्हडलो 2 वरांचो. जायतें आयकपाचें उरलां आमकां. पण आयज एक सुवातेक आमी आयज कॉमेस केलां. देवाक आमी पळयता म्हज्या मोगाळ भावान भयणींनो, देवाचो वावर कुत्ताना जायत्यो आडकोड्यो येतात.
आनी आडकोडीचे आमी सगले आडकोड्यांक जायते पावटी आमी देंवचाराक फुडें हाडटा आमच्या जिवितांत. देंवचाराक लागून देंवचार येयलो, मिसाक वचोंक लेट जाली, देंवचारान आडकोड केली, आनी खंय पार्किंग मेळना, देंवचारान हाड. हो विशय व्हडलो. म्हज्या मोगाळ भावान म्हळें, ताका आमी फुडें घालचो न्हय, जेजूक आमी फुडें घालुया. बट एट द सेम टायम वी कॅनॉट इग्नोर हिम. At the same time, we cannot ignore devil. Ignore the devil. कित्याक सांगता? एक उदाहरण दिवन सांगता. जरी तो तुज्या घरांत एक हुंदीर आसा, येयल्लो आसा, आनी ज्या पर्यंत तुका गोमोना, तूं त्या हुंदराचेर तुका पडोन वचोन तो हुंदीर आपले जाय तशीं कामां करता, आपलो टायम घेवन जाय तशीं कामां करता. आनी जेन्ना त्या हुंदराक गोमोन येता तुका गोमलें म्हणून, दॅट इज अ टायम, म्हज्या मोगाळ भावान भयण, ही वील ट्राय टू डिस्ट्रॉय एवरीथींग वॉट यू हॅव. सो वी कॅनॉट इग्नोर हिम. But not every time you say devil, devil, and give him the first place than Jesus. So, that is the reason in Psalms it is said, deliverance belongs to Jesus. देवान दिल्या बगोर आमच्यान कांयच करूंक जायना. तर आयज ह्या उतराचेर आमी नियाळ करुया. हे 5 बासावण्यो देवान म्हाका तुका दिल्या आमच्या फायनान्शियल क्रायसिसाचेर. ताजेर आमी गीत रावया त्यो बासावण्यो. आनी जरूर एका दिसाक देव आमकां हे सगल्या फायनान्शियल क्रायसिसांतलो जावं दुयेंस पिडांतलो म्हाका तुका निवारतलो. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. सगलीं आमी सायबी मायचो आदार परतून मागुया. नमान मरे कृपेन बोलय सरस पोचतायस उस्त्र्यामध्ये सुदो आणि सुदोय तुझो पूज्य येसू बागेंत मरे देवाची माय आम्हा पाप्या खातीर मिनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक, महिमा पुताक, महिमा पवित्र आत्म्याक. आदि आतां सदां सदांकाल. आमेन. There is no problem to be, God cannot solve it. There is no mountain too tall, God cannot move it. There is no storm too dark, God cannot calm it. There is no sorrow today, He cannot soothe it. If He carried the weight of the world upon His shoulder, I know my brother that He will carry you. If He carried the weight upon His shoulder, I know my sister that He will carry you.